हाय देव बरो दिसता सगळ्यांक। हांव लॉरीट नावाचो केदी भाशेन व्हिडिओ करता तुमकां गोमो। ह्या म्हयन्याचे 8 तारखेर सांजेच्या 6:30 वाजता तुमकां म्हजो कोंकणी म्युझिकल शो आयकोंक पळोवंक मेळटा तिलामोळ ग्राउंडाचेर। ह्या म्हयन्याच्या 8 तारखेर सांजेच्या 6:30 वाजता म्हजो कोंकणी म्युझिकल शो तिलामोळ ग्राउंडाचेर शेल्डे विलेज पंचायत आमचो ग्राउंड तिलामोळ ग्राउंड ह्या ग्राउंडाचेर तुमकां म्हजो कोंकणी म्युझिकल शो पळोवंक मेळटा। हातून बरे बरे गोंयचे कांतुरिस्त भाग घेतात, बरे संगीतकार जशे नॉर्मन कार्दोजो आनी ते सांगाती ते भायर बरे बरे कांतुरिस्त हातून भाग घेतात। आनी हो म्युझिकल शो पळयता पळयता तुमकां आनी कुशलकायेची खबर आसा ती म्हटल्यार हावजी तुमकां थंयसर खेळोंक मेळटली। हावजी खेळोन तुमचें नशीब उगडोवंक तुज्यान गिरेस्त जावंक जाता। आनी हावजीचो इनाम टोटल इनाम जावन आसा 15 लाख रुपया, 15 lakhs 15 लाख। दुसरे येवचे म्युझिकल शो पळोवचो, हावजी खेळची, फुल हाऊस हाचो इनाम आसा 10 लाख रुपया। सेकंड फुल हाऊस हाचो इनाम आसा 2 लाख रुपया। जल्दी 5 गोंयचे 5 नंबर 1 लाख रुपया। जल्दी 7 आनी 1 लाख रुपया। हॉरिझॉन्टल लाइन आनी 1 लाख रुपया। सगळे तुमच्यांनी 15 लाख घेवन वचूं येता। तर उगडास दवरात 8 तारखेर तिलामोळ शेल्डे पंचायत ग्राउंडाचेर सांजेच्या 6:30 वाजता म्हजो कोंकणी म्युझिकल शो आनी बाळाबरोबर खेळोंक मेळटा हावजी। डेट मार्क करून दवर 8 तारखेर सांजेच्या 6:30 वाजता। आनी हो सगळो प्रोग्राम म्हणजे म्हजो म्युझिकल शो हावजी त्या भायर फूड स्टॉल्स आसतले तुमकां खावंक जेवंक पिवंक मेळटले हे सगळे घडोवन हाडपी सिशेल्स बॉयज कॅफे। तर वाट पळोवन रावात आनी येवन पळोवन दादोशी जायात। 8 तारखेर ह्या म्हयन्याचे सांजेच्या 6:30 वाजता तिलामोळ शेल्डे विलेज पंचायत ग्राउंडाचेर सगळ्यांनी येवचे आनी वेळ भोजन सांगचो। हांव लॉरीट वासो शिशेल बॉयज हांच्या नांवाचो काळजांत देव बरें करूं म्हणटा आनी 8 तारखेर तुमची वाट पळोवन रावता। सी यू देयर।